नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो. गोंयांक बीजेपी सरकार दियात, केंद्र भरभरून दितले. कम्फर्टेबल बहुमत दियात, गोंय कम्फर्टेबल राज्य करतले. मतां फोडटल्या पार्ट्यांक पयस दवरात, मोदीचो गोंयकारांक उलो. आपाचे मोदीक 10 प्रश्न, माड झाड काय तण, खासा दर्जो खंय पावलो, जापो दिवच्यो. आप म्हणटा बीजेपी भिल्या म्हण काँग्रेसी कडेन भितरले भितर युती. आनी गोवा सुरक्षा मंच शिवसेनेचो जाहीरनामो एकठांय, युती पार्टनर मगो स्वतंत्र, शिक्षण माध्यम कझिनोचेर गोसुम, शिवसेना क्लियर, मगो माध्यम प्रश्नाचेर वोग्गी, कूळ कायद्याचेर युतीचें एकमत. गोंयांक बीजेपी सरकार दियात, केंद्र गोंयांक भरभरून दितले. कम्फर्टेबल बहुमत दियात, कम्फर्टेबल गोंय करतले. 50 वर्सांत केंद्रान गोंयांक जितलो आदार दिला तितलो आपल्या सरकारान 25 म्हयन्यांत दिला. पणजे कांपालार हजारांनी लोकांच्या जॅम पॅक सभेत प्रधानमंत्री मोदी उलयले. नोटबंदीक लागून ट्युरिझम बंद पडटलें म्हूण भंय घाल्लो, मात तशें कांयच जालें ना. मतां फोडटल्या पार्टींक लागीं करनाकात म्हूण मोदीन काँग्रेस आपाचेर चढाई केली. भाइयों बहनों, गोवा इस बात की अब गलती न करे, पूर्ण बहुमत दे, कंफर्टेबल मेजोरिटी दे। मैं आपको वादा करता हूं, अगर आप हमें कंफर्टेबल मेजोरिटी देंगे, हम गोवा को हिंदुस्तान का सबसे कंफर्टेबल स्टेट बना देंगे। और हमने ये भी तय किया कि और शहर में जो ब्रिज बनते हैं और राज्य में जो ब्रिज बनते हैं वे और गोवा में जो ब्रिज बने वो, उसमें आसमान जमीन का अंतर होना चाहिए। यहां हर चीज ऐसी बननी चाहिए जो टूरिस्ट के लिए आइकॉनिक हो, टूरिस्ट के लिए आकर्षण का केंद्र बनेगा, गोवा वासियों के लिए सुविधा का आधार बन जाएगा। पिछले 50 वर्ष की सब सरकारों ने, केंद्र सरकारों ने 50 साल में जितनी मदद की है उससे ज्यादा 25 महीने में हमारी सरकार ने गोवा को मदद की है। आप कल्पना कर सकते हैं, एक तरफ 50 साल का टोटल और दूसरी तरफ 25 महीने का टोटल। ये गति है हमारी। अच्छा करने का उमंग वाले नेताओं से ज्यादा दूसरे का बुरा करने में आनंद आने वाले नेताओं की संख्या ज्यादा है। उनको इस बात में आनंद नहीं आता कि भाई चलो गोवा का भला हो, ये भी नहीं है कि मैं कुछ अच्छा करूंगा। उनका तो यही है, मैं मरू तो मरू लेकिन तुझे न छोड़ू। मेरे गोवावासी, ये जो वोट कटाऊ लोग हैं ना, वोट काटने वाले लोग, ये लोकतंत्र का जेब काट लेते हैं। ये लोकतंत्र के जेब कतरे हैं और लोकतंत्र के जो जेब कतरे होते हैं वो किसी के लिए भला नहीं चाहते हैं। वो सिर्फ वोट काट काट करके लोकतंत्र की जेब काट लेते हैं और लोकतंत्र को नीचा दिखाने का, लोकतंत्र को वीक करने का प्रयास करते हैं। आपान मोदीक 10 प्रश्न केल्यात. माड हे झाड काय तण, गोंयांक खासा दर्जो खंय पावलो ताची जाप प्रधानमंत्र्यान दिवची म्हण आप मागता. बीजेपी खंय भिल्या म्हण काँग्रेसी कडेन भितरले भितर युती केल्या म्हण आपाचो दावो. We want to ask Modi ji whether coconut is still a tree or is grass. गोंयचो फुडार आसा पळय तो it has to be gambled away. So what is Shri Modiji's opinion on this? मोदीजीन म्हणिल्लें, स्पश्ट म्हणिल्लें 2014 की स्पेशल स्टेटस गोंयांक दितले म्हणून. Modiji should tell Goa that if by any remote chance BJP is able to form a government, will Goa have a full time CM or we have a part time puppeteer sitting in Delhi? Frightened by the AAP's popularity in Goa, BJP has formed an undeclared alliance with the Congress party itself. नाल्यार अशें आमकां समजून येना की why has the Congress not fielded a candidate in Panjim and why has the BJP not fielded a candidate against Luizinho Faleiro, the chief minister, whatever the chief ministerial hopeful of the Congress in Navelim. Goa Suraksha Manch आनी शिवसेनेन जाहीरनामो एकठांय केला. युतीचो पार्टनर मोगोचो मात वेगळो. इंग्लीश स्कुलांक ग्रांट्स टप्प्या टप्प्यान बंद. कोर्टांतल्यान कायदेशीर प्रक्रिया करून काझिनोची लायसनां रद्द करतले. कूळ कायदो दुरुस्ती रद्द करतले. एमजीन मात आपल्या जाहीरनाम्यात शिक्षण माध्यम आनी काझिनो दोनूय मुद्दे कायदेशीर अडचण म्हण सांगून घेतिल्ले नात. One of the core issues in the common minimum program will be encouragement to primary education in Konkani and Marathi and other Indian languages, and discontinuing the grant given to currently given to the Diocesan Society English medium primary schools. MOI issue हो पयलीं बसून आसा, आतांचो न्हय, जुनो इश्यू, आनी भाशेचो कसलोच मुद्दो घेवचो न्हय म्हणून सुप्रीम कोर्टान घातला. त्या खातीर आमी सद्या भाशे विशीं, शिक्षणा विशीं, भाशेचेर संवर्धन कशें करतले ह्याचेरूच आमी लक्ष दिलां. हो विशय आतां जो विशय आसा तांकां बरी चावी मारून मारून तांकां मोकळें करूं येता आनी तें करतलो हांव, तशें म्हाका दिसता. तशें at this stage it is very difficult. तुमी जर शिफ्ट करपाक गेले आसात ते कोर्टांत वतले आनी कोर्टांत ते स्टे हाडटले. घेवया एक ब्रेक.